पॉडकास्टाक तुका तें मारुनूच उडयता. म्हज्या जिविताची तीच काणी जी फुलांनी भरली आनी फुलांच भशेन भावली. मजेन मजे दीस केले, आनी त्याच दिसा वांगडा म्हजो फुडार. आतां क्लासीन वचया नाका, चड जाले टिचरी वास बीन आसा. गेरे एक मार वतली सगळे डिप्रेशन. अरे गेरे बाबा एक मार रे, काय ना रे मजा रे. अरे घेऊन पळय, दोन मिनटान सगळे विसरतलो तू. बॉयज या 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 ओके या या सेंड हिम इन 5 मिनिट्स या बाय. येस मिस्टर देसाय, सीट सीट हॅव अ सीट. नो सर इट्स ओके. किदें चल्लां तुजें? स बॅक मरे तुका? येस सर. कॉलेजीक कितें टायम पास म्हणून समजलो तुवें? आनी एक बॅग पडल्यार तुका ब्लॉक पडटलो फॉर द इयर. आपल्या आवय बापायन इतले पयशे स्पेंड करून तुका कॉलेजीक घातला, तुका दिसना मातशें कितें यूज जावपा जाय अशें त्या पयशाचें? आजून टायम आसा, स्टार्ट स्टडींग, थिंक अपॉन युअर डिसिजन्स वायजली, यू मे गो नाव. जें जालें तें आनी हांव बदलपाक शकना. अरे घे रे घे रे एक मार रे. आनी पळय रे, रिलॅक्स आसलो तूं. घे जो निर्णय तूं आज घेता तो तुका सदांच भोगचो पडटलो. जो इश्टा वांगडा बसून पिवपाचो निर्णय हांवें घेतलो तो हांव बदलपाक शकना. कितें आयकता हांव? श्वेता सांगी तूं पिवपा लागला म्हणून. आगो ना गो, पयर इल्लेशें घेतिल्लें तें. तें इल्लें इल्लें करून मागीर चड जातलें. बाय द वे सेम टूचो रिजल्ट येयलो? आजुनूय चान्स आसा बदलपाक सगळें. लास्ट सेमिस्टराक स बॅग आनी एकूय बॅग पडल्यार फूल इयर परत रिपीट करपाक पडटलें. टायम येवपाचो? प्रिंसिपलान कॉल केलो तुज्या, तुका कितें बॅग पडल्या म्हणटालो. आमी हांगा आमचे पयशे रिफंड करता. चड रे तूं रुमान. लज दिसता म्हाका तुका म्हजो पूत म्हणपाक. बाबा पप्पान कितें सांगलां तें मनार घेयनाका. फुडलें पावल चिंतून घे आनी आयज आसूं वच घे. केन्ना केन्नाय दिसता आवय बापायचे किंवां प्रिंसिपलाचे आयकून तरी हांवें बदलपाक जाय आशिल्लें, पूण जें हांवें आयकलें तें फक्त इश्टाचें. ब्लॉक ह्याय सेमाचो रिजल्ट आयलो आनी 3 बॅग्स पडले. फूल वर्स आनी एकदां रिपीट करचे पडटले. आगो कितें जालें? तुवें म्हाका हांगा इतले अर्जंटली कित्याक आपयले? म्हाका दिसता आमी आतां मेळपाचें बंद करपाक जाय. तूं पिवपा लागलो, कांय शिकना. तुजो रिजल्ट आयलो तें तुवें म्हाका फट सांगलें. तुका ब्लॉक पडलो. आय हॅव टू फायंड अ गाय वीथ अ बॅटर फ्युचर. सॉरी इट वॉज अ मिस्टेक. आमचो मोग ह्या पावसा भशेनूच आशिल्लो. जाचे कडेन सत्री आशिल्ली ताणी मजा केली आनी जाचे कडेन नाशिल्ली ते फक्त ह्या पावसान भिजले. अरे काय ना रे, दुसरी मेळटले. कित्याक सोडपाक जाय आशिल्लो रे ताणें म्हाका? नाचा नंबर फोन सुद्दा घेना हे पळय. पूण हांव तुका कोण कळ्ळें? हांव म्हाका फ्युचर ना. चड जालें पिवपाय चल या. यो किती तोंड दाखोवपाचे शेजाऱ्यांक तुका? सोड रे.
तुझ्या घरात तिथं 5 वर्षांनी नीद. फोन चालपाक येणार तुका, मरपा आयला, म्हजीच गाडी मेळली तुका. कसले कसले येता. हांव पिवपाक लागलो आनी म्हज्या मोगानूय म्हाका सोडलो. आवय बापाय म्हाका घराच्या भायर घालो. तो पिवपाचो निर्णय, तो न शिकपाचो निर्णय हांव आतां बदलपाक शकना. पप्पाची उतरां मनाक खावपाक लागलीं. जे पप्पान म्हटलें तें हांव बदलपाक शकचो ना. म्हज्या मम्माची दुखां हांव पुसपाक शकलो ना. जें कितें कितें जालें तें हांव बदलपाक शकलो ना. तें बदलपाक म्हाका एक चान्स सुद्दां मेळना. हे जो निर्णय तूं आज घेता तो तुका सदांच भोगचो पडटलो. मिस्टर देसाय, अजून टायम आसा. थिंक अपॉन युअर डिसिजन्स वायजली. बाबा फुडलें पावल चिंतून घे. पूण जिवीत मरणा पेक्षा चड दुख पावयता. पूण समज हांव मन लावन शिकलो आनी हे इयर परत रिपीट करून सगळेच पेपरांत पास जावन दाखयले, हांव म्हजे फुडले कॉलेज लायफ बरें करपाक शकता. एक वर्स वेस्ट जाला हाचो अर्थ हे न्ही की म्हजे फुडले फूल लायफ वेस्ट जाले. ते बदलपाक म्हाका अजून चान्स आसा. एक तर इयर क्लियर जाले जाल्यार म्हजो मोगूय मानतलो. आफ्टर ऑल आमी मोग करता एकामेकाचो, केन्ना नाल्यार केन्ना तरी मानतलेच ते. हेय म्हाका बदलपाक चान्स आसा. हे जाल्यार म्हजो पप्पाय खुशाल जातलो आनी हे सगळे बदलपाक म्हजे कडेन अजून चान्स आसा. पूण जे हांव बदलपाक शकना.